चल चल हा चल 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 गोळशी माका पॉप मेळ्ळी रे या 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 पळय तेणे सा लाकूड बी करून घातले ती शर्ट घाल आणि 11 रुपये मिळाले प्लस एक गोळशी पेट्रोलाचे बी झाले आणि पोटाचे बी झाले दोन्ही झाले आणि बरे सगळे आजचे दिवस बरं गेला अशें म्हाका दिसता कपडे धुवप वायट न्हू बेस्ट काम खबर आसा तुका आमी केन्ना केन्ना गरज पडली ना धुता रे अशें ना लेझी रे बट अर्ध्या वरान येयला तो अर्ध्या वरान यू कॅन थिंक म्हणजे मनशाचे एक व्हॅल्यू आसा पळय तीच ना ताका हाय गायज आमी येयला आज वालछापुलार हांव आनी भाव येयला दोग जाण हांवें कितें म्हटलें बेस्टच म्हटलें म्हाका दिसूं नाशिल्लें आपूण चालू केलें बरें Hey guys, what's up? Hope you guys doing great. I'm back with new vlog. तुमचो विनोद पहिलो परतून एक नवो व्हिडिओ घेऊन आज व्हिडिओ नंबर 20 शूट करता and सुरतेश म्हाका करो सुरतेश म्हाका पळयता and yes guys, so actually mare I was planning to make a video on this camera. Okay, बरो टाइम जालो उदोवचें हांव ट्राय करतलो हेजेर व्हिडिओ करतलो म्हणून बट प्रॉब्लेम कितें जाता उरसा म्हाजें मेमरी कार्ड हितून सपोर्ट जायना बिकॉज ऑफ मरे ते मेमरी कितें तरी मातशें फूल आसा रे ऑलमोस्ट 50% वयर आसा ते फूल जालेलें आसा सो 70% सुमार आसा मरे आनी ते हितून सपोर्ट जायना हितून मरे स्टोरेज चड लागता आनी व्हिडिओ हांवें ट्राय केल्लो शूट करून ऑटोमॅटिकली मरे शूट जावपाचें बंद जाता सो दॅट इज द रिजन हेजेर करना बट हेजेर मरे व्हिडिओ एक दीस करतलो हांव बिकॉज हेजेर मरे वायड एंगल जसो आमी हे एंगल आसा पळय हेज्याकूय बरें मरे एंगल येता तेज्याकूय म्हणजे वायड एंगल येता रे म्हणजे भायले दिसता बरें सो आय ट्राय टू मेक दीस व्हिडिओ ऑन दीस कॅमेरा करतलो हांव व्हिडिओ पळय कसो बारीकसो दिसता पळय बारीकसो दिसता सो येस हांव करतलो हेजेर आनी एक यार तो लास्ट आमी डेमोवेलो व्हिडिओ घातलो तेजेर लायक सो व्ह्यूज बरे येयला बरे ऑलमोस्ट 1,500 कितें तरी व्ह्यूज येयला यार तुमी ते लायक कित्याक करना काय म्हणटा हांव मातशें लायक करा इम्पॉर्टंट ते चड आसा कितें उरसा ते व्हिडिओ तुमकां जर लायक जायना न्हू डिसलायक करा सायडीचें बटन दामा आवडना जाल्यार सायडीचें बटन दामा बट करा यार प्लीज यार आनी कशें तुमकां हांव रिक्वेस्ट करूं एंड आयज 20 नंबर म्हणजे 20वो ब्लॉग शूट करता सो अमेझींग आसा फिलींग कित्याक केन्ना चिंतूंक नाशिल्लें रे म्हणजे सपना चिंततालो एक टायमार की करतलो म्हणून बट इतले बेगीन अशें जातलें अशें चिंतूंक नाशिल्लें सो म्हाज्या खातीर खूब अमेझींग सो फिलींग आसा सो यस कीप वॉचिंग दीस व्हिडिओ आसतलें खूब कितें एंड जस्ट लूक एट द व्यू गायज आयज गरमी खूब जाता चड म्हणजे चड जाता गरमी सारकी ही म्हाजी बायक आमची बायक आनीक आसा हिजेरूय एक दीस व्लॉग करतलो हांव NS 200 NSचेरूय करतलो ती मातशें मुखालो टायर पंचर आनी तिका चड दीस जाल्यार चलयत ना सो यस जस्ट चॅक आउट द हे मागीर पहाडाचें हे करून दवरला अशें करपाचें मागीर तें फूल आनी सावळ रे कितें सिंपल हांव आनी व्हडलो चल्ले भशेन करता पूण तो सिटीन साकून येयल्ल्या भशेन करता सो यस कीप वॉचिंग ओके गायज तुमी जाणा श्रुतेशाक हांवें ऑलमोस्ट कॉल केलो बायक घेवन तो गेल्लो तेजी बायक ती इलेक्ट्रीक आसा तेंची ती बस सारकी ना न्हू सो प्रॉब्लेम जाता तो हांगासर येयलो आनी तेंच्या घरान वचपाक ताका चलत वचपाचें पडटा सो ताका हांवें डायरेक्टली सांगलां एकच चाहिए तो लेके जाने का बायक कुछ टेंशन नाही आमचें तशें आसा तें मातशें सो बट म्हाजें कितें जाल्लें उर्सा म्हाका ब्लॉग करपाक वचपाक जाय आशिल्लें न्हू एंड ही वॉज लायक कितें म्हणटा तो श्रुतेश ही वॉज लायक की हांवें एका कॉल केलो आनी बाबा यो मरे घरा कडेन कॉल करून अर्ध्या वरान येयला तो अर्ध्या वरान यू कॅन थिंक म्हणजे मनशाचें एक व्हॅल्यू आसा पळय तीच ना ताका अर्ध्या वरान येयला तो बट आफ्टर दॅट कमींग तो म्हाका घरा कडेन हांवें विचारलें कितें करतालो तूं ना जातो आपूण कपडे धुतालो देर वेर आय थंय आसता म्हाका थंय म्हाका हांव म्हटलें आसूं कपडे धुतालो मरे बेस्ट काम करतालो ओके सो दीस इज द लोकल बॉयज यार आमचे भुरगे रे ओके सो आय जस्ट वॉन्ट टू टेल यू हे सांगपाक जाय आशिल्लें तुमकां या कपडे धुवप वायट न्हू बेस्ट काम खबर आसा तुका आमी केन्ना केन्ना गरज पडली ना धुता रे अशें ना लेझी रे बट करता केन्ना अशें ना खूब अशें करता ते दिसता तशें पळय तशें नासता ते खूब गजाली कळ्ळें न्ही यार लोकल पीपल आमच्या हांगासरले भुरगे खूब जाण आपल्या घरांतली कामां करता आनी दॅट इज द बेस्ट थिंग ओके कामां करपाकूच जाय कामां करपाची एंड सुरतेश आमी खंय तरी या मरे मातशें भायर चल यो हाय गायज आमी येयला आज वालछापुलार हांव आनी भाव येयला दोग जाण येयला लोकेशन दाखय आनी बरें लोकेशन हांगा उदक बी हांगा पयरी पोरू आमी न्हांवताले आतां बी न्हांवपा मेळटा बट
उदक बी आता चड डीप आसतले सुरतेश करता आयज आता मूड येला करया म्हळ्यार लॉगिंग बी मातशें मुखार मुखार बऱ्यार पडटलें म्हणून येयलो पळया सकयल वयता गोळशी बी म्हळ्यार दाखयता तुमकां अशीच गाय सुरतेश व्हेरी गुड डॅश वालोर तुका शिकलो भुरगो कॉन्फिडंट हांवें बेश्टो कितें म्हटलें उरता बाबा कर बरें शूट कर बरें म्हटलें तूं कर रे म्हटलें सो येस बरें बरें जी म्हाजे कडेन कॅमेरा हांवें कितें म्हटलें बेश्टेच म्हटलें म्हाका दिसूं नाशिल्लें हेणी आपूण चालू केलें बरें सो गॅस पळोवंक शकता हांव मरे बेश्टीच येयला रे हांगासर म्हाजे कडेन कितें जालें उरसा कॉन्टेंट ना रे अपलोड करपाक घरानूच उरता न्हू हांव आनी दॅट इज द रिजन म्हाजे कडेन कांयच ऑप्शन ना की हांव कितें उरतलो म्हणून सो येस गॅस बेश्टे अशें येवया म्हटलें आमी केन्ना गोळशाच्या दिसांनी केन्ना येयले ना न्हू रे लोक गोळशे मारून काबार केलो हांगासर आमी हांगा घरान न्हिदोन रावताले अरे सॉरी पडटालो सो येस गायज आतां हॅन्ड्स फॉर आय विल गिव दीस कॅमेरा टू सुरतेश सुरतेश पळया कितें करता तो सो येस जस्ट लोकेशन पळया तुमी ओके आनी दिता हांव सुरतेशा कडेन गोळ चल चल आ चल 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 गोळशी गायज येस तिशाटी म्हाका पॉप मेळ्ळी रे या फ्रेश आहा ती गोळशी फ्रेश हा बरी मेळ्ळी देव माझ्या लक्षात नसलेले हा बेश्ट येयल्ले रे बेश्ट म्हणजे खर्रे बेश्ट येयल्ले चितून आशिल्ले गोळशी मेळटी म्हणून गोळशी गोळशी अरे हेडी कशी पयली कोण हाजे लक्षात थंय आसा दिसता सो आधी पेलताले पळयता गोळशी फ्राय करून खावपा मेळटल्यो पूण म्हाका एक सांग ही आतां गोळशी अशी कशी एकूच मेळ्ळी हेका कितें रोग जाला रे रोग जायना रे अशी रोग जावन पडला रे ती शुअर नाल्यान अशी कशी गोळशी मेळटली पळय तेणें लाकूड बी करून घातले ती शर्ट घाल आनी मेळ्यार मागीर टी शर्ट द्या हांव जाल्यार देवाच्या तुमकां हांव जाल्यार गोळशी मरो ते हांव जाल्यार उदका वचपाचो नाशिल्लो कित्याक म्हाका एक नंबर भंय दिसता उदकाचो खरें तर हांव जाल्यार वचपाचो नाशिल्लो देवाच्या ना खरें सुरतेशान गेलो केन्ना उडी मारली झडली बऱ्या सो जस्ट लोकेशन पळया गायज बट रियली अमेझिंग आनी कॅमेरान इतले बेस्ट दिसता न्हू शी पावरफूल सुरतेशाची बॉडी पळोवंक शकता स्टील बॉय एकूच ते सो येस गायज पळया मुखार म्हळ्यार वयता आनी मेळटाले गोळशाक म्हणून येवन आसले आमी बेश्टीच येयल्ले टायमपासाक बट मुखार पळयता तुमकां सांगता हांव न्हू हांव घरा कडेन बसून चिंततालो अरे कॉन्टेंट आयज आनी कितें आमी सोदूं बट जसो मोबायल घेवन घरांतल्यान भायर सरलो पळय कॉन्टेंट ऑटोमॅटिकली जाता रे कांय ना फक्त तुज्या कडेन मरे हिम्मत जाय करपाची तुज्या कडेन जर ती करपाची हिम्मत आसा आनी जिता न्हू जाल्यार तूं कितेंय करूं शकता कळ्ळें अशें ना की मिन्स लायक की तूं कॉन्टेंट प्लॅन करतलो अशें ना आनी हांव जे आयज मेरेन जे कितले व्हिडिओ घातला पळय सगळे अनप्लॅन कांयच प्लॅन करून घालूं ना हांव असो करतलो तसो करतलो ना म्हाजे कडेन कितें दिसता म्हाका कितें ऑन द वे न्हू रे ऑन द स्पॉट म्हाका जें कितें उलोवन दिसता पळय तेंच घालता हांव ते रिक्रिएट करून नाल्यार ते प्लॅन करून ते कांयच उलयना म्हाका कितें आसा तें रो दवरपाक जाय आनी म्हाका कांय करपाचें ना आनी आमी हांगसरल्यान वयता पळय आतां सो यस म्हाका लागली कितें म्हणटा ती तान TAN लागली तान सो यस पळया मुखार तुमी सो गायज आमी न्हू उदकान येयला आतां सद्या पळोवंक शकता तुमी चड्डी भितली श्रुतेश पळोवंक शकता तुमी उदक हांगासर कितें गोळशी दिसली जाल्यार दिसली आमी गोळशाक म्हणून येवन आसले रे आमकां पडोनच गेलो ना आमी पळय इतले लोक गोळशी मारता आमी घरा कडेन न्हिदोन रावता बेश्टे येयल्ले रे मज्जेक व्लॉग बीन करपाक तुजो मोबायल म्हाज्या बॉल्सान आहा तो आनी भिजू शकता न्हू यस दॅट इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट तूं सुशेगाद म्हाका भंय दिसता श्रुतेश सुशेगाद हांव हांगाच रावता बुडटलो म्हणल्यार हे रे सो श्रुतीश तसो वयता सो यस गायज वॉचिंग बंद करता हांव मातसो कॅमेरा बहुत भरपूर लागता रे खूब म्हणजे खूब
स्टेज न्हू ते सायडीच्यान गेलो हांव मातसो वयर येयलो कित्याक खबर आसा थंय डीप आसा आनी म्हाका भिजपाचें नासलें कशें कित्याक म्हणून गरजे भायर भिजू हांव म्हणून हांव असो येयलो ओके हांव असो वचून थंय परत उदकान वयता सो येस गायज हांव तसो गोवन असो हांगासर येयलो उदक पळोवंक शकता तुमी हांगासर हांव मरे पळय हांगासर हांव मरे तुका कितें सांगता पळय हे मरे अशें पळय हांगच्यान चडपाचें म्हणजे हो चडाव अशें सकयल देंवपाचें ओके आनी जेन्ना मरे आमचें घर बांदताले पळय आनी तेन्ना आमी कितले आसतले 9th 10th बी आसतले त्या टायमार मरे आमी त्या सायडीन रेंव काडलेली हे दिसता पळय ती सायडीन रेंव काडलेली रे घर बांदपाक तेन्ना रे सो थंयसरल्यान उदकांतल्यान रेंव आमी हाडून हांगासर घालताले हांगासर शी तुमकां खरें सांगता इतले हालत जाताली तेन्ना आमी वयल्यान ल्हान सो हांगासर येयल्यार ती म्हाका याद जाता थंय उदकान आमी रेंव काडटाले आनी आतां हे म्हणजे एक तो टायम आशिल्लो आनी आतां आमी कितें करता लायफान कळ्ळें न्ही हय सुरतेश येता टी शर्ट उडे माझ्या कडे अरे देवा पावना मरे तूं न्हू इजी काय ना गोळशी मेळून आमकां एकूच मेळ आमकां दिसता ते व्लॉगिंग करताना म्हणून एक मेळ दिसता सांजेर मागीर भाजून खावपाची यस यो वयर तूं पुरो बेश्टो भितलो तितलो यस गायज सो यस गायज आतां आमी घरा वयता हांव एडिट करता व्हिडिओ आनी अपलोड करता म्हाजें काम तितलेंच आनी म्हाका कांय काम ना आनी थोड्या दिसान हांव ट्रेनिंगेक वयतलो मागीर झंडबा जिंदगबा म्हाका काटो बी लागलो दिसता सो येस दॅट्स इज हाव थिंग्स वर्क ट्रेनिंगेक गेल्यार मागीर टेन्शन ना रे मागीर ब्लॉगिंग हे सगळे खेते हांगासर बोवां मारता हांगासर नाचता रे झाडां हालता दिसता तुमकां हांगासर सो येस गायज हांव एक टायमार सांगतालो कितें खबर आसा पावस वचुनी आनी वत येवनी ट्रस्ट मी पावस गेलो ते बी बरें जालें पूण इतलें वत लागता सांगता तुका हांव शीट म्हाजे तकलेन फूल घाम जाला येयला म्हाका फूल हे सायडीन भितर सो इतलें वत शीक रे बाबा आमची गोळशी सांची पोटामध्ये जाईल ते किती पळय काय जाता कितें शायन मारता श्रुतेशा शायन मारताले पळय पैसे मेळ्ळा पळय कितले 11 रुपये बरें आसा आनी एक गोळशी बी मेळ्ळा 11 रुपये खावपा मेळटले 11 रुपयाचे 11 रुपये मेळ्ळे ताका थंय कितें आसलेलें खबर ना हांव ताका सांगतालो कितें तुजो फोटो एक काडया म्हणून थंबनेलाचेर घालपाक तितल्यान थंय शायन मारपाक लागले 10 रुपयाचो कॉइन तो ताका मेळ्ळो सो 11 रुपया आनी एक गोळशी सो यस श्रुतेश सांग तुका फायनल व्हिडिओ काबार कर एंडिंग कर मरे एंडिंग हाय गायज आमकां आमी घरा कडच्यान येयल्ले वालच्या येयले आनी अशें सकयल भोंवपाक गेले आमकां एक गोळशी मेळ्ळी आनी परतून आनी सकयल गेले थंयच्यान वच येयले अशें परतून एड मारून येयले आनी हांगच्यान हांगा येयले थंयच्यान हांगा येयले आनी आमकां हांगा 11 रुपये मेळ्ळे प्लस एक गोळशी पेट्रोलाचे बी जाले आनी पोटाचे बी जाले दोनूय जाले आनी बरें सगळे आयचो दीस बरो गेलो अशें म्हाका दिसता बरें थँक्यू तशेंच आनी व्हिडिओ लायक जाले ते लायक सबस्क्राईब शेअर तुमकां सांगपाक नाका अशें म्हाका दिसता की सदांच आमी अपलोड करता व्हिडिओ आयचो 20वा व्हिडिओ खबर आसा तुमकां आनी लायक शेअर करपाचे तुमकां ते सगळे खबरच आसा ते बी करा आनी जर लायक जर तुमकां बरो दिसलो व्हिडिओ जाल्यार लायक करा आनी जर बरो दिसना न्ही जाल्यार कमेंट केलो न्हू आमकां कळटलें की आमचो व्हिडिओ बरो जावना म्हणून कळ्ळें न्ही एक लायक करा आनी सबस्क्राईब करा सो येस गायज सुदेशान बरें उलयलें तुमकां आवडलें आसतलें चड करून सो येस गायज प्लीज लायक कमेंट शेअर करा भीक मागना हांव बट हे काम मरे एक कॉन्टेंट क्रिएटराक एक ब्लॉगराक मरे हे खूब गरजेचें आसता लायक जशें म्हाका कोणी तरी पयशे दिले सारके लायक करप कॉमेंट करप हे कळ्ळें न्ही एक गिफ्ट मेळ्ळेलें सारकें सो लायक करा कॉमेंट करा शेअर करा आनी प्लीज यार सबस्क्राईब करा आमच्या चॅनलाचेर 90% ऑलमोस्ट लोक हा पळय आज मेरेन तो विदाउट सबस्क्राईब करनासतना व्हिडिओ पळयता सो प्लीज येस सबस्क्राईब करा आनी असोच व्हिडिओ येतले आमच्या चॅनलाचेर जसो टायम मेळटलो तशे व्हिडिओ अपलोड करतले सो प्लीज सपोर्ट करा तुमचो सपोर्ट खूब गरजेचो आसा
आणि खूप मॅन्डेटरी आसा. सो थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग दीस व्हिडिओ. टील दॅट बाय बाय. मेळया खंयच्या तरी दुसऱ्या एक व्हिडिओन. तेन्ना मेरेन यस बाय बाय. जय हिंद आणि देव बरोबर. टाटा बाय बाय.